हॅलो फ्रेंड्स. सो म्हाका व्हिडिओ शूट करूं मेळना कित्याक हांवचो एड्रेस म्हाका ऑल्ट्रेशना बी येयल्ले एड्रेस कोत्ता हांव थंय दाखयता. थंय 4 ड्रेसीस आहाय ते टोटल. थंय कोता दिसता अशको एड्रेसीस आनी असो एक आहा. असो एड्रेसीस येयलो म्हाका ऑल्ट्रेशना. सो ते करपाक मातशें टायम लागलो कित्याक ते बारीक मशीन आसलोले ते सोडटा कोत्ता म्हळ्यार मातशें दोळ बी दुखताय न्हू चडूय ते स्ट्रेस घेयला. सो म्हाका व्हिडिओ शूट बी कांय करूं मेळना. हे दिसा बिजी आसलोलें चड ऑल्ट्रेशन शिवपाचें बी आसलो म्हाका. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. केशें आहाय तुमी सगळीं? जायत दिसान मेळ्ळी आमी आनी आयज हांव भेंड्या भाजी कोत्ता. सो हेचो हांवें पियाव आनी सांग होंड मारून दवरलें तेल घालून हेचोय आनी हेचोय भेंड कातोतालें ते बारीक. हांव इतलोसो हाफान देखून 1/4 असो 1/4 थोडोसो हांव हल्दी घाता आनी एक मॅगी उडयता चोय वेज मॅगी कट कोन्न. मॅगी टेस्ट चोयन इल्लें मिठा उडोवपा जाता. कलर तुमकां आनी हल्दी घालूंक जाय जाल्यार कलरा चोयन तुमकां घालपा जाता हल्दी. भेंड्या भात जाली हांवें गॅस बंद केल्या. ऑलमोस्ट 30 to 35 मिनट्स गेला. हांवें स्लो फ्लेमीर केलोली आनी हेचोय आतां रेशाद बांगडो केला हांवें होचोय आनी हे दोड्यारे तेका रेशाद मसाला लायल्लो हेचोय बांगडो हांव मुगेले आनी वचोय होय जेवपा बसोता. आज मातशें आमकां लेट जालें. सो फायनली म्हळ्या ट्युशन बी जालें आनी चोय हाय ते चेडाक उलयताय धाकट्या भुरग्यां कडेन आनी आमी चोय बॅडमिंटन खेळपा नेट बांदताय. हांव चोय बाबा आमगेलो व्हड घेयन एक बोर्ड पुरता नेट बांदपा. थिंग आम ऑलरेडी हें चोय बांदिल्लें एक सायड माडा नेट. फायनली आमगे नेट बांदून जालें आनी आतां आमी एशको मार्कींग कोत्ताय दाखयता. हेचो नेट बांदिला आमी सारकें रेडी आहा आनी हेचो एक बॅट घेवन चेडो रेडी आहा बॅटान सेटलकॉक घेवन खेळपा सारकें स्पोर्ट्स मोडान आहा. फायनली आमगे मार्कींग कोन्न जालें. हेचोय एशें कोन्न दिसोता. हेचो आय थिंक पर्यान केलो आमी आनी चोय प्लेयर्स रेडी जाताय खेळपा आनी हेचो ऑडियन्स आनी हो चोय उंच एक ऑडियन्स आहा चोवपाकू गेमू. आतां ते डिस्कशन कोन्न म्हाका पॉयंट्साची खेळपा स्टार्ट केली. आनी आतां आमगे हेचो न्यू प्लेयरूय येता आपणाय बॅट घेवन हेचोय. सो फायनली आतां आमगे मॅच स्टार्ट जाली. बाबा धांव रे मातशें आनी बाये मातशें हितू भितोरू मार भायर मारनाका. आतां तेंगे मातशें डिस्कशन जाता मार्क्सा पॉयंट्सा लागोनू.